येवकार हांव जवाहर बर्वे. सुरवेक आयच्यो हेडलायन्स. शुक्रारा 900 पेशंट नोंदयल्या उपरांत शेनवारा 762 केसी सापडल्याचे केलें जाहीर. 3494 जाणांची जाल्ली कोरोना चाचणी. देशांतल्या केसींचो आंकडो पावला 2,34,000चेर. 12वेच्या परीक्षांक घेवन विद्यार्थ्यां मदीं तिडकीचे ल्हार. रोहन खंवटेन उक्तायल्यो भुरग्यांच्यो भावना. म्हणटा मुख्यमंत्र्यान लादला विद्यार्थ्यांचे तकलेर चिंतनांचें वाजें. मानसीक तणावाक नियोजन शून्य, मुख्यमंत्रीच जबाबदार. सांखळी पालिकेचो नगराध्यक्ष वेंचपाची सोमार मेळून पळयतले वाट. त्या उपरांत पालिका संचालकाची घेतले भेट. नगराध्यक्षाची निवड जाली ना जाल्यार कोर्ट आसाच. सांखळेच्या नगराध्यक्ष निवडीचेर काँग्रेसीची सरकाराक शिटकावणी. आनी आतां आयच्यो कोंकणी खबरो विस्तारान. फाटले 24 वरांत 762 जाणांक कोरोनाचो बादिकार जालो. कोरोना संसर्गाक लागून 4 जाणांक मरण येयलें. शेनवारा 3494 जाणांची कोरोना तपासणी जाल्ली. भारतांत फाटल्या 24 वरांत 2,34,000 कोरोना केशींची नोंद जाल्या. सक्रिय दुयेंतींचो आंकडो वाडून 6,643चेर पावलो. मडगांवां सगळ्यांत चड 757 सक्रिय दुयेंती आसात. उपरांत पणजे 508, पर्वरे 531 आनी वास्को 398 कोरोना दुयेंती आसात. कोरोना स्थिती नियंत्रणात हाडपाक सरकाराक अपयश आयिल्ल्याचो आरोप विरोधकांनी केला. पळयात तांचें म्हणणें. कालची संख्या पळयली जाल्यार भयानक जाल्ली आसा. आमची पॉझिटिव्हिटी रेट इटसेल्फ इज गॉन टू अबाउट 29.06%, विच इज अलार्मिंग. ज्या लोकांनी टेस्ट केले तातूंत पर्संटेज काडली 29%, आय थिंक इट विल बी वन ऑफ द वर्स्ट इन द एंटायर कंट्री when you compare with the worst affected states. And when it is alarming, आमचो मुख्यमंत्री has to take enough action to ensure the safety of our goans. पूण गोंयकारांचे पडला काय ना हो सदांच प्रश्न भोंवता. And I have been saying कि when I'm voicing this opinion, it is not as opposition, it is as a part of a goan, a गोंयकार जो आपलो आवाज सरकार कडेन पावोवंक सोदता तो आवाजान उठयता. महाराष्ट्रा सारकेल्यान कर्फ्यू घालो, महाराष्ट्रा सारके रिस्ट्रिक्शन्स घाले, बींग वन ऑफ द हायेस्ट नंबर्स इन अ डे. 60-70 हजार दिसाक जावंक लागले. बाकीच्या स्टेटांनी वाडपाक लागले. आनी लर्निंग सारकी दोज पीपल हॅव आउटडन विथ देअर फॅसिलिटीज, वेदर इट इज मेडिकल, मेडिसीन, सगळें धरले जाले. आयची गोंयची परिस्थिती तीच जाल्ली आसा. आज आमी बाज्यो मेजतात. जेन्ना आमी ट्रिटमेंट चालू जावंक जाय आशिल्लो तेन्ना बाज्यो मेजतात आनी व्हेरी कॉन्फिडेंशियली डॉक्टर्स हॅव सेड वेदर इट इज रेमडेसिवीर इंजेक्शन और वेदर इट इज टेस्टिंग किट्स, वी आर रनिंग आउट ऑफ स्टॉक्स म्हणून. डॉक्टर्स आर टायर्ड, मेडिकल फॅसिलिटीज आर नॉट देर, इन्फ्रास्ट्रक्चर इज नॉट देर. आनी इन्स्टेड ऑफ टेकिंग इमिजिएट डिसिजन्स, हाय लेवल मिटिंग्स आर चेअर्ड अँड आय डोंट नो वॉट हॅपन्स इन दोज मिटिंग्स. आउटकम इज झिरो फॉर अ गोन. सरकार पार्टी करता त्या लोकांचो पडिल्लो आसा आनी ताच्या खातीर वेवस्था बीच बेल्टार पळयात नाल्यार ऑफशोर कजिनोचेर पळयात. यू वील फायंड दॅट दीस पीपल हू आर विजिटींग हॅव नॉट ड्रॉप्ड. दीस डिजीज इज अ रेस्पिरेटरी ट्रान्समिशन डिजीज. वाऱ्यांतल्यान एअरबोर्न डिजीज म्हणून जेन्ना सायन्स सांगता तेन्ना वी नीड टू एन्श्योर दॅट एवरीथींग इज टेकन केअर, ऑल प्रोटोकॉल्स आर टेकन केअर ऑफ. जेन्ना पर्वरी केस जाली, ज्या वेवस्थेंतल्यान हांवें असेंब्लीन विशय घेतिल्लो, ज्या 31 workers who are from Mizoram and Manipur were tested positive, they didn't seal the casino. They brought them to a place in Porvorim, put them in a building and made that a micro-containment zone. Manji stupidity at its highest level was exposed during the assembly time. Then they made those corrections. कोरोना केशींचो आंकडो दिसान दीस वाडत आसा. भारतांत फाटल्या 24 वरांत 2.34 लाख कोरोना केशींची नोंद जाल्या. जाल्यार 1,341 जाणांक कोरोनाक लागून मरण आयला. एक्टिव्ह केशींचो आंकडो वाडून 16.8 लाखांचेर पावलो. आमी रायट फ्रॉम बिगिनींग सांगता की तुमी भितर सरता कोण ताका आरटीपीसीआर टेस्ट केली बॉर्डरीचेर थंय प्लेनान येता, ट्रेनीन येता, कोण येता आरटीपीसीआर टेस्ट. तूं महाराष्ट्रान वच. काल म्हगेल्या एका फ्रेंडा बॉम्बे गेलो, ताणें आरटीपीसीआर टेस्ट करून डायरेक्ट काडलो हॉटेलान. मेड आरटीपीसीआर टेस्ट कंपल्सरी. यू कम बट यू कम इज नेगेटिव्ह सर एंट्री पॉयंटाचेर. एक्झॅक्टली तशें कितें म्हणजे यू हॅव टू पुट रिस्ट्रिक्शन न्ही. काल म्हाका कोणें व्हिडिओ घाल्ला 2,000 लोक खंय तरी बिचाचेर ते करता. वॉट इज दीस? कसली एसओपी? आनी हांकां गोंयकारांक हांकां एसओपी ते आपल्या पोटा खातीर एज्युकेट करता, तांकां एसओपी
गोवा 365 खातीर पणजेच्यान विल्यम रॉड्रिग्स. CBSE आणि ICSE परीक्षांचे बाबतीत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीन दिल्ल्यो सुचोवण्यो आमचो मुख्यमंत्री मानून घेवपाक तयार ना. तेचे हे वृत्तीन आयज गोंयांतल्या विद्यार्थ्यांचेर व्हडले मानसीक वजें तांणी दवरला. फकत शिक्षण आनी भविष्य न्हय जाल्यार भुरग्यांच्या जिविता कडेनय तो खेळटा. परवरेचो आमदार रोहन खंवटेन प्रमोद सावंताक उजरावन काडला. परवरेचो आमदार रोहन खंवटेन सरकाराक उबें आडवें उजरावन काडलां. आयज विद्यार्थ्यांचो आवाज आयकुपी कोणच ना. गोंयचे विद्यार्थी ताणा खाला आसात. तांची मानसिकता इबाडली जाल्यार ताका फकत मुख्यमंत्री जबाबदार आसतलो, ताणें स्पश्ट आरोप केला. हेर राज्यां लेगीत नियोजन करतात, पूण गोंय सरकारान SOP फक्त जाहीर केले ते पाळूंक नाशिल्ल्यान आयची अवतिकाय जाल्ल्याचें ताणें सांगलें. पळयात. आज 10वी आणि 12वी वेगळे वेगळे विषय आसात. आमी हांगा जवळ जवळ 3 बोर्ड घेवन आसात, ICSE, CBSE आणि गोवा बोर्ड. ICSEन कितें डिसायड केलें? ICSEन डिसायड केलें की 10वेची एग्जाम जी आसा तांकां ते 2 ऑप्शन दितले. एक म्हणल्यार टू रायट द ऑफलायन एग्जामिनेशन along with the 12th standard candidates or not to write the offline examination. आणि समज ऑफलायन एग्जामिनेशन समज करनात ते जाल्यार CISE will develop a fair and unbiased criterion while preparing the results of such candidates. हे ICSE बोर्डान सांगले. 12वेची एग्जाम मागीर करतले at a later date, which they said they will communicate. When it came to CBSE 10th standard they cancelled and they postponed the 12th standard saying that they will tell about a further date. जेन्ना महाराष्ट्रा सारकेली स्टेट, MP सारकेली स्टेट, राजस्थान सारकेली स्टेट, हिमाचल प्रदेश सारकेली स्टेट, दे हॅव ऑलरेडी पोस्टपोन्ड देअर बोर्ड एग्जाम्स. आणि UP आणि वेस्ट बेंगॉल सारकेल्यो ज्यो स्टेट, जंय वेस्ट बेंगॉला सारके इलेक्शन सुद्धा चालू आसा, दे आर ऑल्सो मॉनिटरींग. जंय कॅम्पेनिंग चालू आसा, जेन्ना भुरग्यांची वेवस्था येता, दे आर थिंकिंग वेदर टू स्टार्ट ऑर नॉट टू स्टार्ट एज फार एज द 10th and 12th बोर्ड एग्जाम्स आर कन्सर्न. नाव कमिंग टू गोवा बोर्ड, we are having 10th and 12th standard as per schedule आणि 12वीची एग्जाम 24 एप्रिलाच्यान सुरू करतात म्हणून ते सांगतात. हे करता आसतना कोरोना लास्ट इयरा भशेन ना तेन्ना वेवस्था नवीच सुरू जाल्ली. 12वेचे 3च पेपर उरिल्ले. 10वेची एग्जाम तांणी 1 म्हयन्यान पोस्टपोन केली. आज वेगळें आसा. आज द स्ट्रेन विच हॅज कम इन थँक्स टू द गोवा गव्हर्मेंट इज देअर स्प्रेडिंग व्हेरी फास्ट अँड यू रियली डोंट नो हू इज कमिंग विथ द व्हायरस. आज आमकां जाणीव जाल्ल्या प्रमाणे ज्या ज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन जंय आमच्या सारकेल्या एरियांनी व्हायरस स्प्रेड जाला ते 10वेच्या आणि 12वेच्या भुरग्यांक सुद्धा कोरोना व्हायरस जाल्लो आसा. ते फाल्यां ते स्ट्रेन घेवन वतले, तांच्या फॅमिलींतली कोण येतले, हू इज गोइंग टू मॉनिटर. SOPs असतात. SOPs आतां पर्यंत सरकारान कितल्यो फॉलो केल्यो आनी कितल्यो करूं ना त्यो सगळ्यांक आमकां खबर आसा. आज आमकां कळटा की जी पोर्शन 10वे आणि 12वेच्या भुरग्यांक ऑनलायन कनेक्टिविटी खातीर त्रास आशिल्ले, थंय चिल्ड्रन वर टोल्ड बाय द टीचर्स टू फिनिश बाय सेल्फ स्टडीज करून तुजी पोर्शन सोपयात म्हणून. समज टीचर सांगता की तुझे समज खंयचो कनेक्टिविटी तेन्ना गेली आणि यू स्कीप दॅट, वी विल गो टू द नेक्स्ट चॅप्टर, वी विल लुक एट दॅट लेटर म्हणून. वी आर लुकिंग एट अ न्यू सॉर्ट ऑफ स्टडीज फ्रॉम अ ऑफलायन मोड वी हॅव शिफ्टेड टू ऑनलायन. These 2 years, जे children asa, they are a part as good as you can call them corona warriors because they are changing a system at a very young age. 15, 16, 17, 18 वर्सांचे भुरगे आणि हे आमच्या भशेन जाणटेनी आणि मॅच्युरिटी नासता. At that time, the stress can take them to take any decisions which can be regretful. मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत कात बचाव धोरण कशें आपणा येता ताची देख खंवटेन दिली. तो विचारता, विधानसभा अधिवेशन स्वताच्या जीवाच्या भयान कमी दीस दवरलें, पूण 10वेच्या भुरग्यांची परीक्षा फुडें धुकलपाच्या बाबतींत मात तो अनमनता. हाचोच अर्थ ताका आपलें तितलें पडलां, भुरग्यांचे पडिल्लेच ना अशें आमी समजुचें हय? रोहन विचारता. पळयात. I am not sitting here asking for any cancellation of exams. I am only asking जेन्ना वेवस्था सारकी नाशिल्ली, सरकारान ही वेवस्था एग्जाम डेट फिक्स करच्या पयलीं टिचरींग कडेन रिव्यू केली. सगळ्यांक ऑनलायन तुमकां मेळटालें काय ना तें चॅक केलें. पोर्शन सगळी कंप्लीट जाल्ली काय ना तें चॅक केलें. लॉट ऑफ स्टुडंट्स हॅव कंप्लेंट की प्रिलिम्स चालू आसतना प्रिलिम्साचे पोर्शन इनकम्प्लीट आसतना प्रिलिम्स घेतल्या. लॉट ऑफ पोर्शन विच केम ऑनलायन दे डिडंट इवन हॅव टायम टू गो थ्रू इट बिकॉज दे वर नेवर थॉट अबाउट इट. अँड एग्जाम्स वर व्हेरी टफ. प्रायम मिनिस्टर म्हणटा की आयच्या युथांक सांबाळपा जाय. प्रायम मिनिस्टर म्हणटा आयच्या युथांचे हेल्थ प्रायोरिटी.
आणि ताज्या खातीर ताणें CBSE आनी ICSE एग्जामचे डायरेक्शन दिल्या तातूंत ही हॅज पोस्टपोन 12th स्टँडर्ड अँड ही गिवन अ व्हेरी क्लियर डायरेक्शन की मातशें रावात मागीर मॉनिटर करून एग्जामीची डेट घेयात. प्रायम मिनिस्टरान खंय बाब डॉक्टर प्रमोद सावंताक फोन मारून सांगला प्रोटोकॉल कशें मेंटेन करपाचें, इकॉनॉमी कशी करपाची. तेन्ना CMन ताका विचारूं ना की हांगा आपूण चेंज करूंक शकता काय म्हणून. If he listens everything to the center, then center also had given directions to states and in the boards which they are to postpone the 12th standard exams of CBSE and ICSE exams. हे समज व्यवस्था प्रायम मिनिस्टर ताका फोन करून सांगता जाल्यार ताका अवश्य मुख्यमंत्र्यान आपल्या मनान विचारपाक जाय आशिल्लें तूं CBSE आनी ICSE करता पूण आपी गोवा बोर्डाक आपूण करूंक सोदना, तूं परवानगी दिता काय म्हणून. एंड आय एम शुअर प्रायम मिनिस्टर वूड हॅव नॉट हेडेड टू हिज एडवायस. कित्याक आयची व्यवस्था आमकां GMCन बाज्यो ना, आमचे इल्ले स्ट्रेचरार झाडां पोंदां दवरिल्ले असतात, थंय दोतोर ना. ही सगळी परिस्थिती आमकां दोळ्या समोर आमकां दिश्टी पडल्या. आनी काल CMन जे फटाशे दिल्या, आय डोंट बिलीव इन एनी ऑफ द स्टेटमेंट्स वॉट ही गेव बिकॉज रियलिटी इज डिफरंट. तो आयदर समबडी एल्स इज गिविंग हिम अ डिफरंट पिक्चर ऑर ही इज नॉट इन टू रियलिटी मोड. आनी समज तो इमॅजिनींग खंयच्या वर्ल्डान आसत आनी भायर सरून खरी व्यवस्था पळोवची. Children are frustrated and any frustration leading to any issues, the chief minister will be held responsible. तू ऑफशोर कजिनो बंद करना पण तुवें असेंब्ली बंद केली कोविडाच्या निमित्तान. तू समज असेंब्ली बंद करूंक शकता कोविडाच्या निमित्तान when we were ready to sitting there for 15 days. So when it comes to you want to save yourself. When you want to comes to the children of Goa, you are not bothered. अशें जालें न्ही तें. कित्याक जेन्ना गोंयची जनता असेंब्लीक राविल्ले मॅक्झिमम विशय आयकून घेवपाक, मादयचो आसूं, मोलेचो आसूं, CRZचो आसूं, CZMPचो आसूं, तुजो कोलाचो आसूं, स्कॅम्स भायर सरपाचे आशिल्ले, बाकीचे इश्यूज आशिल्ले, इकॉनॉमीचे आशिल्ले, हे तुवें उलोवपाक तेन्ना डिसायड केलें की सद्या आमकां म्युनिसिपालिटीचो कोड आसा विच वॉज अनदर फटाशें. अँड सेकंड ही सेड इट इज कोवीड म्हणून. सो इट कोवीड इज एप्लिकेबल टू यू, देन कोवीड इज एप्लिकेबल टू द चिल्ड्रन. You have postponed your exam of assembly by 3 months going into July. Then why are you not postponing the students' exam by 1 month? गोंय सरकारान घालून दवरिल्ले 10वीच्या परीक्षेच्या गोंधळाचेर दिगंबर कामतीन भाष्य केला. पळयात. 12चे हांव आज सकाळी म्हाका 2-3 आमदारांनी फोन केला. आमी म्हटलं ताका आमी गरज पडली जाल्यार फाल्यां डिस्कस करूया. आनी कारण कितें आसा, म्हाका थोडे भुरगे येवन मेळिल्ले, कारण मडगांवांत थोडे भुरगे आशिल्ले. तांचें म्हणणें की खुबश्या राज्यांनी CBSEच्यो एग्जाम्स हे केल्यो दरवर्स. थोडे कडेन SSCचे सगळे भुरग्यांक पास करपाचे ठरयलें. अशे तरेतरेचे हे डिसिजनां जाल्ले. ताजेरय म्हाका दिसता गव्हर्मेंटान डिसिजन घेवपाची गरज आसा. ताजेर गव्हर्मेंटान डिसिजन इमिजिएटली घेवपाक जाय, कारण 24 तारखेक एग्जाम. फाल्यां परं म्हटल्यार 2 दिसां भितर गव्हर्मेंट शूड कम आउट विथ द डिसिजन. पोस्टपोन करूंक जाय. भुरगे म्हणटा न्ही ह्या परिस्थितीक कशें जातलें. गोवा 365 खातीर पणजीच्यान विलियम रॉड्रिक्स. आता घेऊ एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळया फुडल्यो खबरो. सेगीत 11 दीस आंदोलन करपी शेनवारा म्हटल्यार 12व्या दिसा पणजेच्या आझाद मैदानाचेर दिसले नात. कित्याक तर उपजिल्लोधिकाऱ्यान मैदानच सील केलें. टॅक्सीवाल्यांक भितर घेतलेच ना. रजाव दिलें कोविडाची. सरकाराची ही दादागिरी चल्ल्या अशें म्हणत टॅक्सीवाल्यांनी घातलो बोवाळ. सोमारच्यान परत थंयच येवन बसतले अशी शिटकावणी सरकाराक तेंच्यांनी दिली. गोवा मायल स्क्रॅप करात अशें मागत गोंयच्या खाजगी टॅक्सीवाल्यांनी पणजेच्या आझाद मैदानाचेर सेगीत 11 दीस आंदोलन केलें. पूण 12व्या दिसा पुलिसांनी तांकां आंदोलनाच्या पानावयल्यान उठयले. कोविडाचे निमित्त सांगून सरकारान हें मैदानच सील केलें. उपजिल्लोधिकाऱ्यान तांकां कितें सांगून भायर दवरलें तें पळयात आनी पळयात टॅक्सीवाल्यांचो निश्चेव. कलेक्टरा कडेन आमी एप्लिकेशन दिलें रिन्युअलांस. तेणी आमकां काल आपोवन सांगलें तुमचें तें रिन्युअल जावचें ना म्हणून, कित्याक लागून कोविडाच्यो केसीस वाडलेल्यो आसा म्हणून. तर आयज आमी ताका कलेक्टराक गेले, काल डेप्युटी कलेक्टरा कडेन गेले. आज सकाळीं आमी आतां कलेक्टरा कडेन गेले. तो तेच सांगता आपल्याक म्हणटा तें आनी कांय पडलेलें ना, कोवीड केसीस वाडल्या म्हणून तुमकां आपूण परमिशन ग्रांट करूंक शकना. तर आमी ताका म्हटलें सर अशें आसा तुजें बरें आसा. आमी म्हटलें हेल्थाचें पळयता. आमी म्हटलें इतलें बरें एज्युकेशन केलें. तेणी एप्रिशिएट केलां आमकां इतलें बरें एज्युकेशन आमी केलां म्हणून. तर आमी ताका एकूच विचारलें की आतां कॅसिनो चालू आसा, इलेक्शनां चालू आसा, थंयसर कोवीड जावचो ना काय म्हणून. दॅट इज नन ऑफ माय बिजनस म्हणटा. दे हॅव गॉट सम परमनंट लायसन्स म्हणटा, त्या खातीर आपूण तेंचे रिन्यू करूंक शकता म्हणटा. आतां आमकां हांगासर परमनंट ना म्हणटा तो. हें रिजन म्हाका जाल्यार तेजें आवडूंक ना. कोवीड थंय जावचो ना. बरें आतां परमनंट कोणाचें आसा पळय तितल्यांकूय कोवीड जावचो ना. लायसनां कोणा कडेन परमनंट आहा तांकां. आमकांच लागतलो हांगासर कोवीड. हे आतां फक्त करता तो CM.
आनी तेज्या वांगडा कोण मिनिस्टर आसा पळय ते तांकां नाका. हांव सांगता तुमकां आतांच सांगता, ह्याच हेचेर रावन आझाद मैदाना कडेन 24 तारखेर इलेक्शन आसा म्युन्सिपालिटीचें, 25 तारखेर काय 26 तारखेर कावंटींग आसा. कावंटींग जाता ते लॉकडावन करताले. हें कित्याक करताले, परत आमी परमिशन मागत म्हणून. हें आमी सरकारान आतां आमकां पळयलां, म्हणल्यार सरकारान इतलें चिंतू नाका की आमी तुमी दुफळी घालतले आनी आमी फुट्टले म्हणून. हें एजिटेशन हांगाच सोंपचें ना. आमी आमचो लिगल एडवायजरा कडेन एडवायस घेतले आनी आमी परत सोमारच्यान हांगा परत बसतले. शुक्रार मेरेन आझाद मैदानाचेर टॅक्सीवाले आनी तांचे फॅमिलीन आघाडी लढयली. पूण शेनवारा मैदानाचेर आंदोलका बदला पुलीसच भोंवताना दिश्टी पडटाले. मैदाना भायल्यानय टॅक्सीवाल्यांक पुलीस धांवडेताना दिसले. खुबळिल्ले आंदोलक घोशणा दिवंक लागले. पत्रकारांनी सरळ डीवायएसपीक प्रश्न केलो. ताणें कितें राजाव दिलें पळयात. मैदानांनी रिजन फॉर दे डोंट हॅव परमिशन. They have to seek permission. They don't have permission. They don't have permission. Till yesterday they had permission. ते म्हणटा की आमी 12 दिसांक कितें अप्लाय केलो कित्याक Whatever permission they have been granted, they have copies of that. They have permission. They can peruse those copies and they can refresh. But Azad Maidan is a place where anybody can protest, no sir? Not without permission. We require permission. No? You need permission. We require permission to gather in view of rising COVID cases. We require permission to gather at public places. Without permission, the gathering is illegal. गोंयच्या खाजगी टॅक्सीवाल्यांनी मिटर बसोवचे, प्रामाणीकपण दाखोवचें अशें आपणें तांकां सांगिल्लें. तांणी आयकूंक ना म्हण गोंयांत गोवा मायल्स आयली. उपमुख्यमंत्री बाबू आजगांवकर म्हणटा. जाल्यार मायकल लोबो म्हणटा मुख्यमंत्र्यान खाजगी टॅक्सीवाल्यांच्या मुखार चर्चेचो पर्याय दवरला. तांणी चर्चा केली जाल्यारच हो प्रश्न सुटावो जावं येता. तांकां स्पश्ट सांगलें तेन्ना की काही टॅक्सीवाले नांव पेड्यार करतात, लोकांकडे पयशे चड घेतात आनी तें नांव अख्खें आमचे ट्युरिजमाचें पेड्यार जाता. म्हणून तुमकां म्हाजो रिक्वेस्ट की तुमी टॅक्सीक मिटर लाया, डिजिटल मिटर लाया. प्रामाणीकपणान हो धंदो जाता गोंयांत म्हूण सगळ्यांक पडून दी. ही गोवा मायल्स बिहार मायल्स कांय येवपा ना म्हणून तेन्ना तांकां सांगलेलें. पण तेंच्यांनी तें आयकूंक ना. तिणी आयकूंक ना म्हणून गोवा मायल्स येयले. गोवा मायल्स आयली कारण आमकां येवचें नासलेलें. बाबू आजगांवकर तो न्हिदलोलो तेन्ना, तो आतां जागो जाला. ताका सांगता हांव, तो न्हिदलोलो तो आतां जागो जाला. तेणी कोणाक सांगलेलें खंय? तेणीन कोणाक सांगलेलें मिटर घाला म्हणून. तो पयलींच एक्सपोज कर म्हणून सांग ताका. खंयच्या डेलिगेशन व्हरून तेणी घातलेलें तें. बेश्टोच भायर सरता नाकाल्ले कमेंट करता. ताका पयलीं विचरा, तुमीच विचरा कोणाक खंयचें डेलिगेशन आपून तेणी मिटर घातलेलो काय म्हणून. तो म्हणटा आपणीन हाडला गोवा मायल्स. आतां घालता तो ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टराचेर. तो तेजे आसूं सोडून दी उलोवपा सारकें तेजे हितून कांयच ना. तेजो एक सदांच तुमच्या मिडिया पायटार एकूच आसता, तो प्रामाणीक ना म्हणटा. सदांच तो प्रामाणीक आहा. ताका सांगला हांवें ते दीस तूं यो आनी सांग आपूण कितलो प्रामाणीक आहा. आमकां सीएम भितर एक उलयता आनी तुमकां मिडियाक एक बायट दिता अशें जाल्लें आसा. चर्चिलान पासून येवन भायर सांगलेलें आसा की जी गोवा मायल्साची गाडी आसा पळय ती कलेक्ट करपाक येवपाक ना गॅस म्हणून हॉटेलान. हें स्पश्ट सांगलेलें. तेजे वयल्यान आमी तें हेजिटेशन फाटीं घेतलेलें की येवचें ना बाबा, आमकां बिजनस मेळटलें म्हणून थंयसर. सो खंय कोण पायटा हे स्क्रॅप करता जर ते जाल्यार एक्रॉस टेबल बसोया उलया. पण आमी रेडी आसा मिटर घालपाक. मिटर आमी ना खंय म्हणूंक ना. जर टर्म एंड कंडिशन जे कशें आसा ते पयलीं पळोवपाक जाय. हेच म्हटलें चल मिटर घालता, फाल्यां टर्म एंड कंडिशन जे भलतेच आमचे अगेन्स्ट आसा जाल्यार थंय जायना. फेर रेजीस जे कितें आसा पळय एक गेट टुगेदर बसोन ते सोल्युशन जावपाक जाय. द फर्स्ट राउंड ऑफ टॉक आयज बसून करूंक जाता विथ सीएम एंड ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर. आयज बसून करूंक जाता पूण तेणी विथड्रॉ करूंक जाय न्हू. सो बट दे वॉन्ट डिस्कशन टू बी लायव्ह. ते म्हणटा डिस्कशन लायव्ह करपाक जाय. लायव्ह ते मागीर सीएमाचे हें आहा डिसिजन आहा वेदर ही वॉन्ट्स टू हॅव इट लायव्ह. कॅन हॅव इट एट द कॉन्फरन्स. बिकॉज ते म्हणटा स्क्रॅप करा, टोटली बंद करा. ह्या दिसान म्हणटा की इट कॅनॉट बी स्क्रॅप. दे मायट गो टू द कोर्ट. उलयल्या शिवाय जावचें ना. उलोवनूच जातलें न्हू. सो तेणी स्ट्रायक कॉलअप करचें, येवचें, उलोवचें आयज. तेजेर जातलें सोल्युशन येवंक जाय. कित्याक येवचें आमी सीएमाक सांगलां कितें सांगूंक जाय पयलीं. कलेक्टरा कोणाचेर उलयलें तेन्ना म्हटलें की डेप्युटी कलेक्टरा कडेन डायलॉग कर, डिस्कस कर आनी मागीर आपल्याक फोन करून सांग. तो 5:30 असो पावतलो. हांव डेप्युटी कलेक्टरा कडेन उलयलो. तांची सगळ्यांची मागणी डेप्युटी कलेक्टरा कडेन दवरल्या आनी तांकां हांवें सांगलां की तांचो फंडामेंटल रायट टू एज्युकेट ऑन आझाद मैदान तुमी काडनाका. तुमी कंडिशन्स घाला. एसओपी कोविडा खातीर जर तुमी तांचें परमिशन रिजेक्ट केलां दे आर विलिंग टू एक्सेप्ट. तुमी समज नंबर घाला. समज 400 जाण अलावड आहा आझाद मैदानाचेर फिक्स दी 10,000 स्क्वेअर मिटर. 400 लोकांक ते सर्कल सुद्दां मार्क करपाक तयार आसा. सो डिस्टन्स सोशल डिस्टन्सिंग करून तांकां बसलो.
दुसरें हांवें तांच्या बायलांची रिक्वेस्ट केल्या, पर्सनल रिक्वेस्ट केल्या की तुमी भुरग्यांक आनी तुमी प्लीज डोंट पार्टिसिपेट इन एज्युकेशन. तांचे सेंटिमेंट हांव समजुपाक शकता. घोवाक त्रास जाला जाल्यार बायलेकी त्रास जाता. घोव जर घरा कडेन कांय इन्कम घेवन येना जाल्यार बायल आनी भुरगो रावतली कशी, हो प्रश्न आसा. पूण हांवें तांकां रिक्वेस्ट केल्या कोविडाच्या ह्या सिच्युएशनाक तुमी आनी भुरग्यांक तुमी मातशे घरा कडेन रावा अशें म्हूण हांवें रिक्वेस्ट केलें. आनी कलेक्टरान सांगलां तो सांजचो 5:30 येतकीर मिटींग करतलो. डेप्युटी कलेक्टराक आपण सगळें डिस्कशन करतलो एंड बाय 7 or 8 PM he said we will come to some conclusion. गरज पडले जाल्यार तांकांय तो आपयतलो डायलॉग. गोवा 365 खातीर पणजेच्यान विलियम रॉड्रिक्स. सांखळी पालिकेचो नगराध्यक्ष वेंचपाची सोमार मेरेन वाट पळयतले. ते उपरांत पालिका संचालकाची भेट घेतले. नगराध्यक्षाची निवड जाली ना जाल्यार मागीर कोर्ट आसाच. सांखळीच्या नगराध्यक्ष निवडीचेर काँग्रेसीन सरकाराक शिटकावणी दिल्या. सांखळी पालिकेच्या राजकारणात तुजो आस्पाव ना जाल्यार न्यायालयाच्या आदेशाचो अवमान करपी तुज्या मंत्र्याचेर कारवाय करून दाखय. काँग्रेसीन मुख्यमंत्र्याक शिटकायला. पळयात काँग्रेसीचे म्हणणे. टुवर्ड्स breakdown of constitutional mechanism is a clear indication. आमी एक कॉन्स्टिट्युशनल बॅकग्रावंड जावपाकच्या हेजेर आसा, वाटेर आसा. ह्यो सगळ्यो घडणुके पयल्यो वयल्या. स्पिकरा कडेन जें म्हाजें पिटिशन आसा थंय सुप्रीम कोर्ट ऑर्डर दिता आनी त्या ऑर्डरीच्या ओवररूल करतात स्पिकर. म्हणजे हांकां कॉन्स्टिट्युशनाचें कांयच ना. सो इट्स अ क्लियर सामकें एटेम्प्ट हें दिसता की हो सरकार हो लायक सरकार ना, हो कॉन्स्टिट्युशना प्रमाणे चलना, डेमोक्रेटीक व्हॅल्यूज मानना आनी प्रत्येक पावटी हायकोर्टाक जर हें करपाक पडटा जाल्यार प्रत्येक गजाल हायकोर्टाक म्हणजे तुका आतां हांणी सांगलां सगळ्यांनी इवन थंय ऑफिसरा खातीर हायकोर्टाक वचपाक पडटा, नोटीस काडपाक हायकोर्टाक वचपाक पडटा, कावन्सिलराक सेव करपाक हायकोर्टाक वचपाक पडटा. परत हायकोर्ट कोर्टाची हायकोर्टात स्टे करतकर पुलिसांक यूज करतात ताका अरेस्ट करपाक. परत वचून लोअर कोर्टा कडल्यान ऑर्डर हाडपाक सोदता. वॉट वी आर डुईंग. आतां परत चार्ज दिनाक within 10 days. सो दॅट माय पॉयंट. सपोज जर हेणी चार्ज दिनाक वायस चेअरपर्सनाक आनी चेअरपर्सनाचें जर इलेक्शन हें करता जाल्यार प्रमोद सावंत सरकारान लोकांच्या रोशाक तयार रावचें. बिझनेस दोन नंबरी धंदो करता, कोण सोरो करता, कोण मटको करता, कोण आनी कितें करता, असले लोक सगळे शिल्ल्या राजकारणात आनी लोकांक विकते घेता. ते आमकां कोट करता. सांग फिगर, फक्त फिगर सांग पाहिजे. प्रेस्टीज सीएमाची फिगर तेंचो. तुम्ही सांगले ते हँड ओव्हर अजून करू ना, तर हँड ओव्हर करून तुम्ही किती. हांव ऑलरेडी आतां चीफ ऑफिसराक उलयलां. हांव डीएमए कडेन फोन मारलेलो. डीएमएन फोन घेवना, सो आमी डीएमएकूय वॉर्निंग दिवपाक सोदता. सांखळी नगराध्यक्षा आड घातिल्लो अविश्वास थाराव 7 विरुद्ध 0 मतांनी पास जाल्लो. धर्मेश सगलानी गटान बाजी मारिल्ली. महत्वाची गजाल म्हटल्यार मतदाना वेळार भाजपाचे सगळे नगरसेवक गैरहजर आशिल्ले, जाल्यार धर्मेश सगलानी गटाच्या 7वी नगरसेवकांनी हजेरी लायिल्ली. ह्या नादी नगरसेवक राया पार्सेकार हांकां नगरविकास मंत्र्यान धाडिल्ले नोटीसीक उच्च न्यायालयान स्थगिती दिल्ली. तशेंच राजेश सावळ ह्या नगरसेवकाचे अपात्रतायेकय स्थगिती दिल्ली. हे म्हाका लोकांक विचारूंक जाय. आमचें खंय चुकलां? आमकां लोकांनी निवडून दिला, आमी लोकांची कामां करपाक फुडें सरला. आमची खंय चूक जाल्या जाल्यार आमकां बोट दाखय आमची हांगा चूक जाला म्हणून. पण मेजॉरिटी आसतना लोकांनी निवडून दिल्ले कावन्सिलर तुमच्या फुड्यान 7 जण मेजॉरिटी आसतना आमकां मेजॉरिटी प्रूव करपाक दिवंक सोदिना. हे कसलें राजकारण? सत्ता आहा म्हणून कितें करपाचें? शेवटी विजय हो सत्याचोच जाला आनी हेजे फुडें जातलो. हांव जनतेच्या नजरेन हाडूंक सोदता. युडी मिनिस्टर आमचो बाब मिलिंद नायक, एक्सपिरियन्स राजकारणी, 3 फावटी आमदार निवडून येयला. आमचे सीएमए 2 टर्म जाले, मात तेजे 3 टर्म जाला. तेणी जे प्रमाणे स्पिडीन नोटीस काडली आनी प्रीपोन केल्ली आनी आमकां कोर्टान धांवचें पडलें, तेजे खातीर हांव एकूच प्रश्न विचारूंक सोदता. ताका प्रोसिजर आसता. कोणी कंप्लेन दिल्ली ताका प्रोसिजर आसता. पयलीं म्हणजे चीफ ऑफिसराक नोटीस धाडची, कंप्लेन दिवची पडटा. चीफ ऑफिसर डीएमए फॉर्ड करता, डीएमए युडी सेक्रेटरी फॉर्ड करता, युडी सेक्रेटरी युडी मिनिस्टराक फॉर्ड करता. आनी आमची कंप्लेन हालींच राजेश सावळाचेर आनी
राया पार्सेकराचेर हालीं रिसेंटलीच कंप्लेन केले, म्हयनो जावंक नासतलो. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. परतून एक व्यावसायिक विसव. परतून एकदा येवकार पळया उरिल्ल्यो खबरो. आनी निमाणे कडेन गोंयचें हवामान. शेनवार दिसा वातावरण सुकेंच आसलें, मळबय निवळ आसलें. उत्तर आनी दक्षिण गोंयच्या उण्या आनी चडावत तापमानात व्हडलोसो फरक दिसून आयलो ना. उत्तर आणि दक्षिण गोंयच्या वातावरणात व्हडलोसो फरक दिसून आयलो ना. मुरगांवा सगळ्यांत चड 34.6 डिग्री सेल्सियस तापमानाची नोंद जाली. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. आणि गोवा 365च्यो आयच्यो कोंकणी खबरो हांगा सोंपतात. ह्यो खबरो तुमकां www.goa365.tv हे आमचे वेबसायटीचेर पळोवपाक मेळटल्यो. ते भायर फॉलो करात आमचो फेसबूक आनी ट्विटर अकाउंट. विज्ञानिकांचें झूज चालूच आसा, पूण कोरोना कुशीक सरपाचें नांव घेना. आमची लागणूक आसा. देखून घेवया जतनाय, दवरया सोशल डिस्टन्स, वापरुया मास्क आनी सांबाळुया भलायकी सगळ्यांचीच. मेळुया परत पळोवपाक गोवा 365. मोग आसचो.